येताव आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुज्या गाताव स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुज्या सर्गींच्या जेवणाक तुज्या सोमिया उर्बेन आमी आयल्या भक्तीन मोगान तुका आमी हरसिताव काळजान मनान एक जाव तुजी स्तुती गाताव वरदान बलिदान तुका आमी भेटयताव येताव आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुज्या गाताव स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुज्या सर्गींच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्त थंय आनी मोती सायबीण थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज मोती सायबिणीचें फेस्त आमी संभ्रमताव. मोती सायबिणीचें फेस्त सर कोंकणी लोकांक कोंकणी कुटुंबाक सांगाता हाडटा. आयच्या दिसा ह्या वर्सा पृथ्वीन दिल्लें पयलें बेळें पयलो फळ देवाक अर्पून देवाक हरसून तो रसनार देव आमकां राखता आमकां सांबाळटा आमचें पोशण करता तें सत परगडता. एका कुशीन देवान पृथ्वी तावन दिल्लें प्राकृतीक फळ आनी एका कुशीन तावन देवान मोरी माये तावन दिल्लें दैवीक फळ सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांतलें भोव व्हरतें दिर्वें आनी वरदान. मोरी एलिझाबेथीच्या घरा गेल्ल्या वेळार मोरयेक पळोवन एलिझाबेथीन म्हणलें तूं जावन आसाय सोमयाची आवय सोमयाची माय आनी तुजें खुशींत आसचें तें फळ सदैव. मोरये कुशीन तावन जल्मल्लें तें फळ आमचो सोमी जेजू क्रिस्त सोडवणदार ताचो सॅक्रिफीस हांगासर मीस जावन आमी भेटवून आसाव. पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन आमच्या पातकांचो उकडास आमी काडया. आमची सुकी गुन्यांव वळखून देवाचें बक्षणें आमी मागया. हांव पातकी सर्वोदयदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सुद्दां समकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुतकार सोम्या काकुतकार क्रिस्तांव
सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर महिमा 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 देवा उत्सर्गी उत्सर्गी शांती ताचा इष्टा संसारी शांती ताचा इष्टा संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या पोचलाय आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्गींच्या बापा आमच्या सोडवणदाराक मनशां सैम दिवचे खातीर अगडीत जाणवायेन आनी मोगान भाग्यवंतांक वारमोरी एक तुवें जल्मा हाडली हो तिसो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता तुवें विसून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. पहिले वाचप मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतलें सरस्पर म्हणटा पूण तूं बेतलेहेम एफ्रेता जुदाच्या कुळयांमध्ये भोव ल्हान तरी इस्रायलीचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तम जल्मातलो ताचो आरंभ न्हय आतांचो भगार भोव पुर्विल्ल्या काळाचो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सरस्पर तांकां सांडटलो उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायेलातशी परतून येतले सरस्पराच्या पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो ती सुरक्षीत वस्ती करतली कित्याक तेन्ना तावन तांची पदवी पृथ्वीच्या सिंहा पर्यंत पावतली
आनी तस्सो शांती जातलो. आश्चर्यगार आमच्या देशाचेर धाड घालती जाल्यार आनी आमचे मदें भुंयचेर पांय दवरीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या. ते तालवारीन आसिरियांचेर राजवट चलयतले. देवाचे उतार हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोरातय हांव उल्लासता. सर्वेस पोरातय हांव उल्लासता. पूण हांव तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुजें तारण म्हाका लाभलें म्हूण म्हजें काळीज उल्लासतलें. सर्वेस पोरातय हांव उल्लासता. वय ताणें केल्ल्या उपकारांक सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतलो. ताच्या मानान स्तोता सदगितां गायतलो. सर्वेस पोरातय हांव उल्लासता. सर्वेस पोरातय हांव उल्लासता. सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चीत केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सरसंगती देव तांच्या बऱ्याक पडाश्यो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्यांची जावंक ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पूत जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासून जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितीवंत केली. जांकां ताणें नितीवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केली. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस पोरा जय जय आलेलुया. सर्वेस पोरा जय जय आलेलुया. आलेलुया आलेलुया. सर्वेस पोरा जय जय आलेलुया. येया उर्बेन उद्गारया. सोम्यांक भक्तीन वंदिया. अर्गांता कामी दिव्या. गितां गावन उल्लासिया. सर्वेस पोरा जय जय आलेलुया. सर्वेस पोरा जय जय आलेलुया. आलेलुया आलेलुया. सर्वेस पोरा जय जय आलेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. क्रिस्ताचें जनन हें बरी जालें.
ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्न ती पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेत जाली तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस तरी मरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्पर असो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मरयेक तुजी पतीण म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचें थंय गर्भसंभव पवित्रत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रसूत जाताली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें एक अंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मानुएल म्हणून आपयतले इम्मानुएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हण अर्थ देवाचे उतर वाकणी तुका क्रिस्ता मोंती सेबिणी थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या मिसा वेळार मोंती सेबिणीक मान करून देवाक हरसून ताची स्तुती करून आसां आमी वापरचो शब्द मोंती कोंकणींतलो शब्द हाचें मूळ लातये भाशेंतावन आयला मोंते मोंते म्हळ्यार इंग्लिशांत माउंटन म्हणटा देखून मोंती सायबीण पर्वता सारकी सायबीण दोंगरा सारकी सायबीण दोंगराची सायबीण पर्वताची सायबीण दोंगरा सारकी पर्वता सारकी ही व्हड उंचली सायबीण तिच्या जल्मा दिसा तिका बाळोक मोरी म्हणून नामान करून होगळसितांव बाळोक मोरयेचें चिंतप बाळोक मोरयेचें रुपणें ह्या पिंतूर आमच्या धर्मीक आनी आत्मीक संस्कृतींत कशें आयलें 13व्या शतमानांत आसिसीचो सान फ्रांसीस जियेल्लो हो आसिसीचो सान फ्रांसीस जेजू बाळशें जाल्लें तें घडीत तो बेतलेमाचो मिस्तेर सुम्याच्या मनशा वाठाराचो मिस्तेर बोव गुंडायेन नियाळ करतलो कशें जेजू बेतलेहेमांत बाळशें जावन जल्मलो गे तोच मिस्तेर परत नातालां फेस्ता वेळार म्हज्या जिणयेंत हांवें भोगूंक जाय म्हणल्या एका उद्देशान ताणें एक जिवोसू गर्दनाचो गोटो बांदलो त्या गर्दनाच्या गोट्यांत जीव जीव मनजातींक ताणें हाडन बांदलीं गोरवां गाडवां बोकरे आनी हेर मनजाती पूण जेजू बाळकाक कैंतावन हाडचो नातालांच्या रातींचें मीस तें मिसा वेळार आसिसीच्या सान फ्रांसिसान सरमाव दिल्या उपरांत एक नावाल घडलें ताच्या हातांत जिवोस जेजू बाळोक देवून आयलो आनी त्या बाळकाचो अनभोग आसिसीच्या सान फ्रांसिसाक जालो
आनी थंयतान सुरू जाली गर्दनाच्या गोट्याची चरित्रां आनी जेजू बाळकाची चरित्रां. जेजू बाळकाची बाळोक जेजूची चरित्रां आमकां कळीत आसा, पूण बाळोक मोरयेची ताची चरित्रां खंय सुरू जाता. आमी वाचच्या थोड्या बुकां प्रमाणे आसिसीच्या सान फ्रांसिसान घडयल्ली आनी एक व्हड आनी एक बेस दुर्बोळी क्लाराची भयणी. ही दुर्बोळी क्लाराची भयणी कॉव्हेंतांत बाळोक मोरयेक मान करतली म्हणलो तो एक प्रस्ताप बरयणार सांगतात. पूण हाका एक जगती साक्ष या पुरावो ना. 18व्या शतमानांत एका फ्रांसिस्कन सिस्टरान तिणें मेणांत केल्ली मोरी बाळकाची इमाज माया मोगाच्यो भयणी ह्या सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी म्हणटा आमी तांकां दिली. त्या सिस्टरांनी ही मेणांत केल्ली जेजू मोरी बाळकाची ती इमाज तांच्या कॉव्हेंतांत दवरली आनी ती इमाज आजुनूय इटलीच्या मिलानांत सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी हांच्या कॉव्हेंतांत आसा. हे एक चारित्रीक सत. ही इमाज मिलानांत ते कॉव्हेंताक आयल्या उपरांत हर एक वर्सा सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मोरयेच्या जल्मा दिसा बाळक मोरयेचें भक्तीपण ह्या सिस्टरांनी आरंभ केलें. सप्टेंबरच्या 8 तारखेक कॉव्हेंताच्या वडीलनीन मोरये बाळकाची ती इमाज कणगेन सिस्टरांच्या एका कुडांतावन आनी एका कुडाक ती वेतेली आनी थवळ ती सिस्टरां दिंबयेर पडून मोरी बाळकाचो उमो ती कणगेतली. साबारांक थवळ बरेंपण भोगलें. थोड्यांची पिडा गूण जाली. आजापां घडूंक लागलीं. असलीं आजापां नांवालां सडटा आसतना ह्या चॅरिटी सिस्टरांनी कापुसाचे कुडके करून ते कापुसाचे कुडके त्या बाळोक मोरयेक आपडोवन ते कापुसाचे कुडके लोकांक दिवंक सुरू केलें. सांगात आस मोरी बाळकाचे इमाजी मूळ इमाजी तावन इमाजी करून लोकांक वांटूंक ह्या सिस्टरांनी मिनत घेतली. असली एक इमाज सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी सिस्टर्स ऑफ मरिया बंबिना तांणी मंगळुराक येतना हाडली इमाज प्रस्तुत जेप्पो प्रशांत निवास त्या कॉव्हेंतांत आसा. आनी एका कुशीन नेल्ल्याडीचें एक कुटाम इटलीक गेल्लें. यात्रेक जावन पैनारी जावन हें कुटाम इटलीक गेल्ल्या वेळार मोरी बाळकाची इमाज हाडून ती नेल्ल्याडीक आयली. ह्याच वेळार फरंगीपेटांत सप्टेंबराच्या 8 तारखेर मोरयेक नमन कर्ण नोवेन आसलें. मोरयेक नमन कर्ण फुलां अर्पूंची रिवाज आसली. गोंयचो एक याजक जोकीम मिरांदा हाणें मोरयेक होगोळसियां सक्कड सांगाता मेळ्ळ्या असलीं कांतारां फरंगपेटींत लोकांक शिकोवन नोवेन बलिश्ट करता आसतना नेल्ल्याडीच्या ह्या कुटुंबाक फरंगपेट कॉव्हेंतांत मोरी मायेचें नोवेन चलोवन आसा म्हणली खबर कळटस ती इमाज तांणी हाडून फरंगपेट कॉव्हेंताक दिली. आनी थंय तावन हर एक वर्सा
सप्टेंबरच्या 8 तारखेर ती बाळक मोरयेची इमास दवरनो नवें आरंभ जालें आनी आज ती बाळक मोरी आमकां तशेंच कोंकणी लोकांक मस्त लोकां मोगाळ जाल्या आनी तें बाळक मोरयेचें नवें मोती सायबिणीचें फेस्त सगळ्या संवसारांत भोव व्हड उत्सवान आनी दबाजान आमी करता पर्वता सारकी ती मोती सायबीण दोंगरा सारकी ती मोती सायबीण आनी ही बाळक मोरी दोगांनय ही मोरी एकच मोरी बाळ जावन जल्मताना सांत जोकीम आनी सांत आन्नाक भोव व्हड संतोश जालो मोरी आपल्या कुसव्यांत जेजू बाळकाक घेवन एलिझाबेथीक भेट केल्ल्या वेळार एलिझाबेथाक भोव आनंद जालो जेजू जल्मल्या उपरांत ह्याच मोरी मायेन जेजूक भद्रत दिली रक्षण दिलें जेजू भायर पडटना कंती बेजार आयन ती परत जेरुजलेमाक येवन सोदूंक लागली आनी तो जेजू भुरगो तिका मेळटा लग्न मटवांत वायन उणो जाल्ल्या वेळार ती जेजू लागीं येवन मागता जेजू ताचें पयलें अजप करता उणेपण जें कितें आसलें मोरी मायेच्या विनवणेन भरती जाता काजार असो तो संभ्रम असो भर्म तो संतोश चड आनी चड जाता तीच मोरी कलवारी दोंगरार सोमी जेजू कुरीस वयतना सोमी जेजू कुर्सार उमकळतना कुर्सा मुळांत सोम्याक सांगात दिल्ली आवय आनी ही मोरी माई सोमी जेजू मरण पावल्या उपरांत शिसा सांगाता मागोन आसली आवय हीच मोती सायबीण हीच दोंगरा वयली सायबीण हीच बाळक मोरी आनी ह्या मोती सायबिणीचें जावं दी बाळक मोरयेचें जावं दी रुपणी वेगवेगळीं आमकां पळोवंक मेळटात ग्वादलुपीची सायबीण जावंक पुरो लोरेटोची सायबीण फातिमा माई लुर्द माई वेलंकणी माता हरिहरा माता नित्यादार सायबीण मिलार सायबीण रोजा मिस्तिका अशें मोरयेक आमी मान करता गौरव दिता आनी हीच मोरी माई थंय हांगा गुडयार दोंगरार हळ्ळेंत शहरांत लोकांक साद्य मनशांक सडतावो दिश्टीक पडोन मागोंक उलो दिता ही मोरी माई आमच्या कुटुंबांत संतोश हाडून दी आमच्या संवसारांत शांत समाधान हाडून दी सर्व आवयांक राखून दी सर्व दादल्यांक सांबाळून दी गर्भांत आशिल्ल्या भुरग्याची जतन ती घेवन दी वाडोवन येवच्या भुरग्यांक चलयेंक आनी चलयांक आदार जावन दी पिडेस्तांक मजत दिवन दी प्रायवंतांक सांगात दिवन दी आनी सर्व विघ्न अनवारांतले प्रत्येक जावन रयतांक सांबाळून दी आज आमची कुटुंबां परगांवांत गांवांत आसात कुटुंबाचे संदे परगांवांत गांवांत वावरून आसात सगळ्यांकी सांगाता येवचें मन आसा पूण जायना पूण आमचे ते आसो तो अत्रेग ती आशा खंडीत मोरी माई बेगीच फावो करतली म्हणलो बरवसो आमचो जावं दी तुमकां सर्वांक बागी मोती सायबिणीचें फेस्त सतमंता देवाक सर्वदा बाबा सर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सम्याक जो पवित्रत्म्या बिगर संभवलो अंकवार मरयेतावन जल्मलो पोंच पिलाताकाळ ताणें कस सोंसले ताका कुसार जडलो तो मेलो आनी ताका आनी तेंपिलो तो मेल्ल्या मोदेल देवलो आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो
सर पुद्वेदारा देवा आनी बापाच्या उजव्याक बसला तेंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुंचबी करूंक येतलो सत्मंता पवित्रत्म्याक कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. जिवीत देवाचें तेणे तें देवातान संवसारांत आवय मरी फात फावो जाता. आमच्या सर्गींच्या आवयच्या जल्म दिसा आमचें जिवीत बऱ्यान गळसूंक जाय आसली कृपा आतां बापा लागीं मागोया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या पापा साहेबाक गवळ्यांक याजकांक आनी धर्मिकांक तुज्या मोगान भर. तांचे जिणे वरवीं तांचे ताबेन दिल्ल्या लायक भावंडांचे जिवीत आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे राष्ट्र भद्रतेचे भलायके बरीत जिणेक पुराक जाल्ले जायशे कर. ताचेर रस चलयतल्या फुडाऱ्यांक गिन्यान आनी शाणेपण दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे पृथ्वेक तूं राख. सो मनशांनी पृथ्वेतावन मेळचे बरेपण वळखून घेवन तिचे संरक्षण करूंक मुखार सरूंक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतावन परगांवांत वावर दिवच्या सांद्यांक बरी भलायकी दी. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सासान विशव दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिडेन आनी भुकेन वळवळच्या दुर्बळांक आनी अनाथांक एकसुरपण भोगच्या समाजाच्या सांद्यांक निराश्रितांक तुजें संगतपण दिवन बऱ्या मनशांनी तांच्या गरजाक पावाशे तांची मनां उक्ती कर म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ताच्या मेजा बोवारी आजार जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी मोरये मायेचे शेगून सदांच जियोवन बोगसण्याची मागण्याची आनी बवार्थाची कुटुंबां बांदून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणान सर्व आमचे खासगी गरजो देवाक आमी समर्पया. मरीमायेक नमान कर्ण मरीमाये तूं सदांच आमचे खातीर माग म्हूण सांगता म्हणया. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगेन मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. सर्गींच्या भोव दयाळा बापा जिविताच्या देण्यांक आज आमी तुका अर्गां दिता. हें देणें फावो ते बरी गळसूंक जाय आसली आमी तुजे लागीं मागलां. आमी कित्याक फावोगी तें तूं आमकां लाबय. आमेन. आबा बापा सर्गींच्या घेवून दोगेवान रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. उड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दितांव तुका. पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. आबा बापा सर्गींच्या घेवून दोगेवान रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. आबा बापा सर्गींच्या घेवून दोगेवान रक्ता मासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलू. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. ये तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमे आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं.
पोव मोगाळ बापा वडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनुष्य सैम घेतलेल्या तुझ्या पुतान आपले आवयचे आंकवारपण विबाडूंक ना पूण तें पवित्र केलें तस तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सरवंदावणांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेची समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो मोंती सैबिणीक आमी नमन करतना एका ताळयान आमी तुका वाखणताव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगडताव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्मेचे कृपेन तुज्या एकल्या स्पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय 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 सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय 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 बापा करस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडूनय ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेसपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणेक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थ so good. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पोळ आम्ही परगडता. तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगाती, भगेवंत जुजे तिचो पती, भगेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडूंदराची आज्ञा मोना दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपड तो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बोक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणे पडो दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटांत सांबाळ.
तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे आसूं. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका पाठोवया. देवाचे शिळये देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची कापलूत कर. देवाचे शिळये देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची कापलूत कर. देवाची शिळये देवाची शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सकड सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविताक. जेजू हांव तुका अर्गां दिता रावतून दूर बोळ्या बिडारा तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. मासा रक्तान तुज्या पोसमोजो करताय वीस नार्देण्यांनी म्हाका तूं भरताय. तुज्या सरोपकारा अर्गां हांव दिता कुशीक तुजी काळजां सोलूंक आदार मागता. जेजू हांव तुका अर्गां दिता रावतून दूर बोळ्या बिडारा तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्माल्ली भगवंतांक वार मोरी आख्या संवसाराचो बरोबसो आनी मनशाच्या सोडवणेचे फांते म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैबान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाखवायनाच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्रेगून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान सदां काळ जियोंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. मोगाचनो तुमकां सर्वांक सर्व आमच्या दानींक पोशकांक हितैशींक आमच्या इश्टांक आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक आमी कापुचीन फ्राद बागी मोती सायबिणीचें फेस्त मागता.
मुंदी सायबीण तुमकां देवाच्या सुमे जेजूच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणलें आमचें मागणें. देवाचें आजाप भगवंत पाद्र पियोचें फेस्त सप्टेंबराच्या 23 तारखेर बुधवारा आमी संभ्रमता. नोवेनाचें मीस सप्टेंबर 14 तारखेर सोमारा आरंभ जाता. नोवेनाच्या दिसांनी तशेंच फेस्ताचें मीस सांजेर 5:45 वरार आसतलें एट 5:45. तुमकां ह्या फेस्ताक आमी कापुचीन फ्राद आपोवणें दिता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. बाळक मुर्येकामी वंदिया, गायनानी तिका वर्णिया, फुलांजेल्यांनी मान पोरुया, बाळक मोरयेक मान करया. बाळक मुर्येकामी वंदिया, गायनानी तिका वर्णिया, फुलांजेल्यांनी मान करुया, बाळक मोरयेक मान करया. संतोषाचे माणी तूं बाळक मोरये, पाकय तुजो प्रकार तुज्या भुरग्याचे. घाल बेसांव तुजे आमचे ल्हाना व्हडांचे, कृपेंत आमकां दवरो सर्गा पाय दये. बाळक मुर्येकामी वंदिया, गायनानी तिका वर्णिया, फुलांजेल्यांनी मान करुया, बाळक मोरयेक मान करया. मोगाळ पुत्रा सवे ओंकार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगिनी पुरसाचे कुरवेन निवडांका आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.